बुद्धेश्याम जय सो बोलो बोलो भारत माता की जय वंदे मातरम। सगळ्यांक नमस्कार. श्री रामदेवाक नमन करून आयज आमी चिंबल जिल्हा पंचायतीचे आमचे उमेदवार गौरी कामत हेजी आयज कंपेनिंग स्टार्ट केल्ली आसा आमी. आनी आमचे मदीं उपस्थित आमचो गांवचो MLA बाबुराम फर्नांडीस, माझो पंच मेंबर शंकर महादेव, माझो जनरल सेक्रेटरी तुलसीदास, मागीर आमचो लो सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टचो वायस प्रेसिडेंट प्रमोद कामत, तशेंच आमचे मंडळाचे कार्यकर्ते आनी सगळे आमचे प्रतिनिधी. आयज आमी सुरवात केल्ली आसा. आतां आमी रामाच्या देवान नाच धरलो आनी तुमी जाणा आसतले की लास्ट टायमूय आमचो आमचो जिल्हा BJPचोच आसलो आनी ह्याय टायमार आमी आमचे गौरी बायेक आमी फूल आमच्या चिंबला थ्रू आमी फूल लीड दितले म्हणून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. कित्याक आमचो आमदार एक्टीव आसा, तशें आमची पंचायत बॉडी आसा. लास्ट टायम आमी जी लीड दिल्ली हेज्याक चड आमी अपेक्षा करता आनी आमच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाची आमी अपेक्षा करता. आनी आमी कित्याक तुमकां सांगता की तुमी जाणा आसतले की भारतीय जनता पार्टीन जें कितें काम केल्लें आहा तें दिश्टी पडटा आनी जे कामां केलेली जी पेंडींग आसा ती आमच्या गौरी बायेच्या थ्रू आमी ती फुडली कामां करून घेतली. अशें तुमचे कडेन मागता. तुमी सगळ्यांक हांव मिडियाच्या थ्रू मागता की तुमी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी आमच्या गौरी बायेक जिखोवन दिवचें म्हणून विनंती करता. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं हांव आयच्या दत्त जयंतीच्यो सगळ्या समर्थकांक आनी लोकांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयज आमी हांगा रामाच्या देवळान नाल दवरून आमच्या प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे गांवचे आमदार बाबुराम फर्नांडीस, आमचे चिंबल गांवचे सरपंच आनी आमचे मतदारसंघाचे अध्यक्ष श्री संदेश शिरोडकर, ताजे वांगडी पंचायतींतले म्हाडा आनी शंकर. त्याच बरोबर हांगा उपस्थित आसा आमचे सिनियर लिडर गिरीश उसकयकर, तुळशीदास मडकयकर, शैलेश पै, दयेश वेंगुर्लेकर आनी हांगा जमिल्ले समस्त लोक. आमकां खबर आसा की आमच्या गोंयचे CM आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे जे पार्टीचे अध्यक्ष आसा दामू नायक हांच्यांनी भरपूर स्किमी केल्ल्यो आसा आनी त्यो लोकां खातीर त्यांनी केल्ल्यो आसात आनी त्यो आमी बऱ्या भशेन लोकां पर्यंत पावयल्ल्यो आसा. म्हणून ह्या गोष्टीचो आमी पूर्ण फायदो घेतली आनी जातलो ही म्हाका फूल गॅरंटी आसा. तशेंच जे आमचे ZP आसा गिरीश उसकयकर, त्यांनी बी भरपूर काम केल्लें आसा आनी जे काम त्यांनी केलां त्यांच्या टेन्युअरान तेच हांव फुडें घेवन वतलें ही म्हाका पूर्ण खात्री आसा. त्याच बरोबर देवान आनी पार्टीन जी म्हाका ही संधी दिल्या त्या संधीचो पूर्ण उपयोग हांव गांवच्या उदरगतीक आनी गांवच्या लोकां खातीर करतलें हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. शेवट म्हणजे हांव ह्या पूर्ण मतदारसंघातल्या ल्हान व्हडांक ल्हानांच्या सपोर्टान आनी व्हडल्यांचो आशिर्वादान हांव हो सीट जिखतलें अशी आशा बाळगता. देव बरें करूं. मॅडम, लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा? तुमी एक रावंड घेतला हांगासर कॅम्पेनिंगाक लागून. लोकांचो रिस्पॉन्स तशें हांव एकदम ग्रास रूटचे कार्यकर्ते आसा. सो लोकांचो म्हाका जरी हांव केन्नाच अशें फुडें करूना हांवें, तरी म्हाका लोकांचो फूल सपोर्ट आसा. कारण लोकांनी म्हाका खूब फोन करून सांगिल्लें आसा की आमकां बरें दिसलें म्हणून. कॉम्पिटिटर कोण आहा तुमचो? काँग्रेस, आम आदमी, RG? whom you are looking as a competitor? सी कॉम्पिटिशनाचो हें हांवें अजून हें करूना. हांव म्हजें काम करत वतलें. शेवटी सक्सेस म्हाका मेळटलो हें म्हाका खबर आसा. सो ती तेंचें काम करूनी आनी हांव म्हजें काम करतलें. ओके. संदेश, तुमचो आमचो लोकल वॉर्ड मेंबर दिश्टी पडना, ते तुमच्या बरोबर ना म्हणून इमर्जन्सी भायर सरलो पूण आमी सगळे की पंचायत फूल वांगडा आसा आमी गौरी वांगडा. ओके. वॉट यू टू से? कितें एलायन्स म्हणल्यार सद्याक एलायन्स तेंचे जायना. सो इट वील प्लस पॉयंट काय मायनस पॉयंट तुमचे? पयले सुवातेर आमी आयज रामाच्या देवळाच्या फुडल्यान आमची कॅम्पेन आमी चालू केल्ली आहा. आमचे जिल्हा, आमचे मेर्शे आनी चिंबला कॅन्डिडेट आमचे बऱ्यांतले बरे आमचे गौरी कामत
बरें काम करपी. तशेंच आमचो आदलोय आमचो जिल्हा आमचो गिरीश ताणें खूब कामां केलेलीं आहा आनी बरें दिसता जेन्ना कामां करता सगळे सायडीच्यान न्हू तेन्ना लोकांची उदरगत जाता आनी आमच्या गोवोरमेंटान भरपूर आमची स्किमी हाडलेली आहा. ही स्किमी म्हाजोय थिंगा फूल सपोर्ट आसतलो आनी म्हाजो मागणें आहा सगळ्या लोकां कडेन की गौरी कामत आमची BJP कॅन्डिडेट आहा जिल्लाक ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी ताका चडान चड मोत्यान निवडून हाडची कित्याक खुबशीं आमची कामां करपाची आहा आनी MLAन जिल्ला जेन्ना बरोबर आसता न्हू तुमी पयला इंडियन डेव्हलपमेंट आमचें चालूच आहा आनी अशें जावचें आनी तूं पळय म्हणटा आतां ह्यो पार्ट्यो आतां एलायन्स केल्ले कितें आतां विचारलें तुमी म्हाका एलायन्स मोडल्या तो तुमकां प्लस पॉयंट काय तें पळोवंक वचना प्लस पॉयंट आनी मायनस पॉयंट आमी तें पळोवंक वचना आमी आमचें काम करीत वयता आमकां विश्वास आसा आमच्या लोकांचेर लोकांनी विश्वास धरलेलो आमचेर आनी हें पळोवन आमी लोकांची कामां करीत आमी वयता आनी आमकां गॅरंटी आहा आमचो कॅन्डिडेट हिंगासर जिखतलो. थँक्यू. भारतीय जनता पार्टीचा